काणकोणाक जर हायवेंतल्यान वतलो आनी नुस्त्याचे गाडी ज्यो वतात त्यो जर उदक सोडत वतले जाल्यार आतां सावधान रावपाची गरज. कारण गेल्ल्या म्हयन्याक एक मोटरसायकलीन एक्सिडेंट जालो आनी तेन्ना खुबसो बोवाळ जालो की नुस्त्या उदक रस्त्यार पडल्यार स्लीप जावन लोक पडटात आनी काही लोकांक मरण येता म्हणून. त्या नंतर काणकोणचे PI हरीश राव देसाय आनी ट्रॅफिक PI गौतम साळुंके हांणी आतां सामकें कडक स्ट्रिक्ट जाल्ला आनी जे नुस्त्याच्यो गाडयो उदक रस्त्यार सोडटात आनी तांकां लागून लोक पडटात ताका लागून दंडात्मक कारवाई करपाक सुरवात केल्या. त्याच बरोबर ट्रॅफिक PI आसा ते गौतम साळुंके हांणी पयर एक गाडी धरिल्ली अशीच नुस्त्याचें उदक सोडटा म्हूण आनी ताका फायन मारून एक पाटी वॉर्निंग सोडिल्ली. त्यानंतर आयज एक तांणी गाडी अशीच नुस्त्याची उदक सोडटाली आनी ताची फाटोफाट सर आशिल्ले आनी सरान ती गाडी आडोवन ताका फायन मारिल्ली आसा आनी ही फायन जी आसा ती कोर्टान भरपाची आनी कोर्टान ताका जवळ जवळ 10,000च्या वयर फायन भरपाक शकता. त्याच बरोबर ट्रॅफिक PI जे आसात तांचे कडेन आमी संपर्क साधलो तेन्ना ट्रॅफिक PI गौतम साळुंकेन सांगलां की हाज्या फुडें जे नुस्त्याच्यो गाडयो रस्त्यार उदक सोडटले तांचेर आमी कडक कारवाई करतले. कारण काणकोणाक आनी हायवेचेर चडशे एक्सिडेंट वाडत राविल्ल्या कारणान तांणी भीती व्यक्त केली आनी त्याच बरोबर तांणी मिडिया मार्फत अपील बी केलां की जे उदक रस्त्यार सोडटात ते सोडचे न्ही नाल्यार दंडात्मक कारवायेक तालावाक आमी सुरू करतले म्हणून. इन गोवा खातीर दुशांत गांवकार, काणकोण.